With the heavy rainfall over the past couple days, several roads and areas have witnessed flooding situation. Today, the entire 2 km stretch of Saligao Pilerne Road was flooded, wherein not a single vehicle could move on the stretch. After complaints were made, the Panchayat and concerned authorities swung into action and opened the blocked channels of the road. त्या फाटल्या दिसांतून बोलले आता वर्षभर साथ घेतले आता पंचायत फॉर्म झाली असा आणि सरपंच आमकां बरो मेळ्ळ्या कारण बोर्ड मेंबर आमकां बरो मेळ्ळ्या कारण वांगडी बरे मेळ्ळ्या कारण अशी बारीक बारीक जे गांवांत कितें प्रॉब्लम्स जाता तांचे आमी सोल्युशन रोखडेच काडटात. ह्या कामाक मातशी डिले जाली कारण हांगासर होल आसले ते होल आमचे पंचायतीचे भुरगे येवन ओपन करताले परत परत पूण ते कितें जालें ते बंद जाल्ल्या कारणान आमी आतां सरपंचाक सांगलें रामदासाक सांगलें तांच्यांनी आतां एक पर्मनंट असो सोल्युशन काडला चोरी मारून जें उदक आसा म्हणून तें वतलें सो हांव लोकांक जी इनकन्विनियन्स जाल्या गांवांत आमचे लोक येता ट्रॅव्हल करता वयर वयता पिलेन तांकां पळय इनकन्विनियन्स जाल्या त्या बाबत आमी सॉरी मागता पूण अशीं जर कितेंय कामां आसत कितें जर जाय कितें प्रॉब्लम जातत जाल्यार जनतेन जें आसा पळय तें सरपंचाक पंचाक नाल्यार आमच्या पंचायतीन सांगचें येवन देव बरें. प्रकाश करेकर फॅरल टी व्ही.